वायदा फॉल्स प्रॉमिसेस देकर अभी बीजेपी ने गवर्नमेंट चलाया है, तो सबको धोखा दिया है। और अभी हम सब हर घर घर जा रहे हैं और लोग भी हमारे साथ बहुत अच्छा एक रिएक्शन दे रहे कि इस बार बीजेपी को निकालेंगे। 10 साल हम देख चुके हैं, लास्ट टाइम भी हम उनको हराए थे, फिर भी वो दूसरे तरीके से सत्ता में आ गए, लेकिन इस बार उसको हराएंगे। और कांग्रेस के बारे में, कांग्रेस के साथ बहुत लोग अभी अच्छा एक कॉन्फिडेंस दे रहे हैं, एक अच्छा प्रतिक्रिया दे रहे हैं। और हमारा कार्यकर्ता लोग हर जगह जाकर बोल रहे हैं कि क्या हालात क्या है गोवा के अंदर। अभी दूसरे पार्टीज भी आ रहे हैं, वो अभी क्यों आ रहे हैं? बीजेपी को हराने के लिए अगर उनका एक इच्छा है तो क्यों कांग्रेस को तोड़ने के लिए क्यों आ रहे हैं? सेक्युलर फोर्सेस को क्यों तोड़ने के लिए आ रहे हैं? टीएमसी पार्टी और आप पार्टी वो बीजेपी को मदद करने के लिए आए हैं, बीजेपी को हराने के लिए नहीं, कांग्रेस को वीक करने के लिए, सेक्युलर फोर्सेस को वीक करने के लिए आज वो टीएमसी और आप और सब आए इधर। इतना पैसा लेकर, इतना पैसा खर्च कर कहाँ से आ रहा है इतना पैसा? तो ऐसे अभी लोगों को सब उनके समझ में आ रहा है। और हमारा अभियान अभी चालू है, उसके बाद बहुत सारे और प्रोग्राम्स हैं। और इस बार हम लोगों को इस अभियान के माध्यम से जागृत करने के लिए कि आप अभी सोचिए, इस पूरा पैम्फलेट हम दे रहे, घर घर को दे रहे, इसमें लिखा है क्या क्या हुआ है, कैसा सिचुएशन है गोवा के अंदर, वो आप पढ़िए, देखिए, सोचिए। उसके बाद आप इलेक्शन के अंदर क्या करना है। अभी जो फार्मर्स प्रोटेस्ट हुआ, वो प्रोटेस्ट के और जो इलेक्शन रिजल्ट्स आया, वो रिजल्ट्स के देखकर बीजेपी ने पेट्रोल डीजल का थोड़ा कम किया, क्योंकि उस इलेक्शन में हार गए। अभी यूपी और गोवा में हर स्टेट में अगर बीजेपी हार गया तो पेट्रोल और डीजल 20 रुपया 30 रुपये गिरेगा, क्योंकि बीजेपी को सबक सिखाने के लिए एक ही रास्ता है, उनको इलेक्शन में हराना। इलेक्शन को उनको हराइए, फिर सब कुछ ठीक तरीके से होगा, इस देश के लिए अच्छा होगा, देश के भलाई के लिए अच्छा होगा। यही हम सब लोगों के लिए जाके बोल रहे हैं की महागाई कितली वाडल्या, महागाईचे सांगपाची गरज ना। लोकांची आयज एक दीस चूल सुद्धा पेटना अशी हालत जाल्लेली आसा। आणि हो जो आमदार आसा तो आपल्या फायद्याच्या खातीर हांगाच्यान थंय गेल्लो आसा, ताका बूथ शिकोवपाची गरज आसा थिवी मतदारसंघात। आणि खरें म्हणजे आयज आमी मागता, काँग्रेस पार्टी मागता की गोंयाची अस्तित्व, गोंयाची आयडेंटिटी राखतले, कल्चर वागतले जाल्यार तुमकां गोंय काँग्रेस शिवाय पर्याय ना। त्याखातीर हांव एकदां मागता की काँग्रेस सरकाराक तुमी एकदां आमकां चान्स दिया। हे जे बॅड डेज आहा, अच्छे दिन ते दिवं शकना, बॅड डेज आहा ते आमी तुमकां अच्छे दिन कितें म्हणटा ते दितले। महागाईच्या विरोधातले जनजागृती आंदोलन असा। महागाईचो जागोर घेऊन आम्ही आज सगळ्या गोयभर सगळ्या मतदारसंघात भोंवतात। ह्या सगळ्या जो आम्ही काम करतात त्याका आमचे गोवा इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडूराव हे आमच्या बरोबर सगळीकडे येतात, भोवतात। आणि आम्ही ज्या भागात वतात, ज्यांना म्हारगाईचो जागर आम्ही खंयच्या भागात वतात थंय करतात, लोकांचो प्रतिसाद असतात आणि लोक मनातल्यान उलयतात। मनात कितें असले ते उलयतात की ना हे तुम्ही करतात ते बरे करतात, कित्याक म्हारगाईचेर कोणच केन्ना उलयना। म्हारगाईचे उलोवपी बीजेपी आणि बीजेपीची जी महिला आघाडी असली, सदांच आघाडीचेर आसताली म्हारगाईचेर उलोवपाक। रस्त्याचेर बसताले, जेवणा करताली, गॅस सिलिंडर हाडताली जेन्ना काँग्रेसच्या राज्यात थोडो रेट वाडतलो। आता खंय पावलो तुमचो रेट? 1000चेर पावलो न्ही, आता खंय आसा ते? आता ते बायलो ना, आता कोण दिसना। आणि बीजेपी गट्स ना आता त्यांच्या कार्यकर्त्यांक म्हारगाईचेर उलोवपाक। त्यांची सत्ता आसा, त्यांचे सरकार आसा, दिल्लीन आसा, गोंयांतय आसा। आता गोंयान सरकार कशें जालें? गोंयान सरकार जालें ते भ्रष्ट मार्गान जाली न्ही। जे काँग्रेसचे आमदार असले 10 आमदार घेऊन त्यांचे सरकार केले, जनतेन तांकां कौल दिवंक नसलो, पण त्यांच्यानी भ्रष्ट मार्गान हे सरकार केल्ले आसा। अशे तरेन सगळ्या भ्रष्ट मार्गाचेर, भ्रष्ट बुनियादीचेर हे सरकार बसलेले आसा। त्या सरकाराचो अंत आतां जावपाक जाय, बीजेपी सोंपपाक जाय। म्हारगाई जे आसा ते सगळ्या गॅसाचेर, पेट्रोलाचेर उलयता। खावपाचें तेल खंय पावलें? खावपाचें तेल 200चे वयर पावल्लें आसा। भाजयो खंय पावलेले आसा, टमाट खंय पावलेले आसा। डे बाय डे जर पळयशात मार्केटात वचत जाल्यार कितलीशीच भाजयो म्हारग आसा। 100 रुपयान तर भाजी काय येवपाचीच शक्यता ना। तर अशा तरेन हे बीजेपी सरकार आता त्यांचे वचपाचे दीस आयिल्ले आसा। काँग्रेसीक परत एकदा सत्तेर हाडात, जो पक्ष गरिबाचे कल्याण घेऊन
फुडें सरतलो, गरिबा खातीर स्किमी राबयतालो, तो पक्ष सत्तेर येवपाची गरज आसा आणि हे आमचे जनतेच्या मुखार वचून आम्ही आंदोलन करतात. ऑब्झर्वर दिनेश खंडूरावजी ह्याच्या मार्गदर्शनाखाली ते मतदारसंघात आयिल्ले आसा. आमी म्हागायचो जागोर लोकांक सांगपाक, आज म्हागाई इतकी वाडलेली आसा की लोक गरीब लोक सारखे चिड्डून गेल्ले. हेका फक्त कारण म्हणजे BJP गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घालूंक ना गरीब लोकांचे, मध्यम लोकांचे, आणि श्रीमंताई तेणें कामाय करूंक ना, फक्त आपले पोट कशें भरपा खातीर ते वावुरता. सध्या सिलिंडराची रेट इतकी वाडलेली आसा की गरीब लोक सारखे चिड्डून गेल्ल्या. आणि मेन म्हणजे कितें, जेन्ना आमचे काँग्रेसचे राज्य दिगंबर कामत आसले तेन्ना 400 रुपया सिलिंडर आसलो, आता तो 900चेर पावलो आणि 1000 जात येयलो. आणि तेन्ना तेंचे BJP महिला मंडळ रस्त्यार येवन आड्डतालीत, रिड्यूस करा, प्रायस रिड्यूस करा. आता ती घरान लिपोवन बसलेली आसा, भायर सरना, तांकां हिम्मतूय ना. म्हणून हांव मागता आमच्या सगळ्या थेक कार्यकर्त्या कडेन आणि येता त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणां कडेन, येता ते इलेक्शन फक्त 2 महिने उरल्यात, तुम्ही काँग्रेसीक सिक्को मारून हाडात आणि कायमच्या BJP घरा बसयात. आमचो जो निखण बाब जेणे फटिंगपणां केल्या आमच्या काँग्रेस पार्टीक, तेका आनी हाडपाचें ना, तेका कायमचं घरा बसून TV पळोवंक लायात. हांव मागता तुमचे कडेन, येता ते इलेक्शन फक्त 2 महिने आसा. जे म्हागाई आसा ती 100% काँग्रेसीचेर विचार करून ती देंवयतले. सिलिंडर इवन पेट्रोल, डिझल, भाजी मार्केट, कांदे, बटाटे हे सगळे डबल टिब्बल रेट जाल्ले आसा. आणि BJP हेजेर मात्तूय लक्ष घालिना. गरीब लोक सारखे चिड्डून गेल्ले आसा. तेका उपाय म्हणजे फक्त काँग्रेस पार्टी ही आसा फक्त गरिबाची पार्टी, मध्यम लोकांची आणि सगळे समजदारीन एका बरोबर वचणारी, भेदभाव न करणारी पार्टी. आणि हांव मागता सगळे आमच्या थेयेच्या तशेंच गोंयकारा कडेन की येता त्या इलेक्शनान तुम्ही BJPचेर सिक्को मारूंक नाका, तांकां घरा बसयात आणि काँग्रेसीक विजयी करा. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक आदेश दिल्लो आसा, ज्या भाजपा सरकारान आमच्या लोकांक रस्त्यार हाडल्यात, सगळे म्हागाईच्या कशात गेल्ले आहा तेंचे कडेन कॅपिसिटी ना, म्हणून आयज हे सगळे लोक रस्त्यार देवल्ले आसा. इतली म्हारगाई वाडलेली आसा, हे म्हारगाईचो निशेध करपाक आणि हे जे अभियान आमचे चालू आसा ते घराघरान पावोवपाचें, लोकांक जागृत करपाचें, हे गोवा प्रदेश काँग्रेसीन हातीन घेतलेलें आसा. आणि आमकां भरपूर हेका यश मेळटा, कारण BJP सरकाराचेर उलोवन कांयच फायदो ना, ते अपयशी थरलेले आहा. तांकां कायमचे गोंयासून हद्दपार करपाचें हे गोवा प्रदेश काँग्रेसीन हातीन घेतलेलें आहा.